हाय, मोगाच्या इश्टालो देव बरो दीस दिव. आता आम्ही हा लिस्बॉन आणि आता रेडी जाऊन अजून आणि तुमका दाखवता भायलो व्यू आयच्या सकाळचो. मातशे पावसाय गोंय हा आणि तर तुमकां सांग सोदतालो अजून रेडी जावना तर कितें करता जाणा तूं ब्रेकफास्टाक वयता. आतां ब्रेकफास्ट आमकां फ्री ब्रेकफास्ट आसता ह्या हॉटेलाचो आनी ते ब्रेकफास्ट करता त्या उपरांत येवन रेडी जावन आयज खूंय वयता ती तुमकां मागीर सांगता. अजून आमी डिसायड करूंक ना खूंय तें तर मागीर सांगता तुमकां खूंय पयलें. आतां वयता पयलें पोट भरता मामाक कोता आनी मागीर येता ओके रुमान आनी त्या उपरांत मागीर डिसायड करतले आमी खूंय वयता पळय ती आयज ओके आनी तुमकांय सांगता मागीर मेवचें मागीर. आयचा ब्रेकफास्ट You bought me a small plate. Remove that big one. There's a bigger one. Okay, put that in here and put that plate. Well put. ये टोफू what was that? सैंडविच डालेगा? What is that? Yeah. This is mine. Round one. And yeah, that's it. Mama ito ni Mashira. Very nice. बरं पोट बरं मागीर वाटेकांनी कांय दिवचो ना. आज होटा पोट ब्रेकफास्टाक फारीक केला म्हणल्यार युटिलायज करूंकूच जाय न्हू पयशे. ओके ओके तेच सारकें हा बरें तुजें वसूल करून जाय पयशे गोवन आज 3 पेटी हे बस स्टँड आनी हिंगा म्हणटा ओरियंट दे लिस्बॉन आनी आतां आमी पळयता हिंगा बस खूंय आनी कितें पळय तें आनी मागीर सांगता तुमकां. रेडी जावन भायर सरल्या सगळीं ही पळय तर पळयता खूंय वचपाचें पळय तें आनी मागीर सांगता तुमकां. अजून हें करूंक ना बस स्टॉपाचेर येयल्या आमी पूण पळयता कितें कशें विचारून हिंगा त्या प्रमाणे मागीर तुमकांय सांगता ओके. राव मातसो फुडें वयता आनी खूंय आहा तें पळयता तें बसीचें ऑफीस वो तो कावंटर आनी खूंय आमकां इन्फॉर्मेशन मेवतलें खंयचें तें पळयता आनी मागीर तुमकांय सांगता ओके. चल तर पयलें तें सगळें सोदता आनी मागीर मेवता तुमकां पत्तो. तर आतां आमी हा बसीन तर आमी वयता फातिमा आनी कितें करता बसीन हिंगा चड उलोवंक जायना बिकॉज लोक तोंडाक पळयता तर कितें करता तुमकां मागीर समजा फातिमाच मेवता ओके.
तर हाय मोगाच्या इश्टांदो तुमकां सगल्यांक येवकार फातिमान आनी हांवूय पयलेच पार्टी पावला हिंगा तो तुमी सगळीं म्हाज्या बारा रावची तुमकां दाखयता हांव कशें फातिमान कितें पळय तें ओके चल तर हिंगा पावतान पावस पडोंक लागलो पळयताली सोंत्रे घेवपाक हय पळय पावस पडटा आनी बाय कितें करता सोंत्री घेता कितें हिंगा न्हू जायतेच हे शॉप आमी आतां घेतला जायते मागीर दाखयता तुमकां ओके आनी बाय सोंत्री घेताले घेतली चल तर हे पळय हे सायडीच्यान खंय चलोन वचोंक जाय हिंगा हे सायडीच्यान 5 मिनटांत आमकां चलोन वचोंक जाय शेनोरिता थिंगा खंय कोणाका शेनोरिता आनी तुमी भयण तेची लज दिसना तुका रे आनी हे पळय पावसांत भिजत वयता आमी बरोच पडटा पावस डायरेक्शन घातला आनी डायरेक्शन कित्याक रे हिंगा फुडें खंय ते 5 मिनटांनी पावले म्हणटा रे 5 मिनटाचे वॉक खंय पावले फातिमा खुशी जालो पयले पावटात आमी फातिमा पावल्या जायतो टायम जालो आमी ट्राय करताली येवपा हिंगा म्हज्या विजाक लागून येवंक मेळना आहलें कित्याक म्हाका शेंगेन विजा मातशी पडटा न्हू फायनली जायत्या टायमान म्हाका शेंगेन विजा मेवली आनी आमी सोमतेच मागीर काडले टिकेट पॅकेज केल्या रूम पण पळयलो तुमी आमचो हॉटेल पयलें तर सांगना तुमकां हॉटेलाचे कितले जाले रे बरें म्हारग पडलें आमकां पूण आमी ओके कितें जालें रे मुद्दाम गेलो ना हांव सोदता तुका खंय पावलो काय चल तर हय हिंगा एंट्रन्स भितर या तुमकां आतां इगर्ज दाखयता आवय कितें हारी तें दिसता रे सायब चड बरें दिसता बरीच व्हडली हा ही तुमकां सांगू इतल्या बरी दिसता थंयचे आनी केदी व्हडली हा तर तुमकां दाखयलें तर मातशें राव आनी कितें दाखयता João Paulo II that's a statue आणि त्यांनी व्हडलो हिंगा फुरीस केलेलो आहा पळय ह्या कुशीनच आनी इतिहास तुमकां एक गोष्ट दाखयली ते दिवळी त्याच्या बायलांचो आहा तो आनी पळय हिंगा तर ही पळय हा आमची सगळी ही पळय सायडीक आनी दाखयता तुमकां आतां पळय हिंगा म्हाका दिसता त्यो वाती लायता ते आनी हे पळय हे मेन श्रायन हिंगाय सायबीण दिश्टी पडलेली खंय पूण म्हाका एग्जॅक्टली खबर ना हिंगा दिश्टी पडलेली ह्या जाग्यार ओ ते मीस जाता पळय थिंगा पळय ते
ही होलीपात हिंगा वयर कॉमेस जाता आनी हिंगासान लोक थोडो दिमयांचेर वयता आनी ही पळय हिंगा पासून सकयल हे भाशेन दिम्यांनी वयता हिंगा वयताले थोडे जाण आनी फुडें आनीक आहले हे पळय हिंगा आनी हिंगा वाती लायता ते तुमकां दाखयता राव वाती घेवन वयता तर पळयता तुमकांय दाखयता आनी हिंगा घेवपाच्यो आनी मागीर सगळो वचून त्यो वाती लावप जायते भाशेन आहा म्हाका हांव कितले पयशे ते दाखयता तुमकां राव हे पळय ह्यो वाती तुमी जोरी तर हिंगा येता जाल्यार कितें जाणा तुमी युरो हाडचे चेंज पॉयंट्स कित्याक हिंगा कांय ना हिंगा कोण फारीक करपाक तोले कांय ना हिंगा तुवें कितें करपाचें थिंगा घालपा येता हितून थिंगा दाखयता तुमकां चेंज जाल्यार आनी वाती काडपाच्यो हिंगा कोण तुका दिवपाक वा कोण ना तेका लागून आमचे कडेन ना चेंज तरी पळयता कित्याक वेरोनिकान हाडलेले पूण तेका कडेन व्हडली नोटी आहा 10 पावंड 20 पावंड तोले 20 युरो का पळयता आमच्या कडेन आतां मागीर मेवता तुमकां तर हे भाशेन ही आतां एक वात 60 युरो 190 युरो तुमकां वेरोनिकाक दाखयता राव बाबा तुकडे कितें आहा म्हाका 2 पावंड आहा कितें आहा राव तेका पावंड घालता काय विचारया नो आय गॉट 2 पाउंड्स दॅट मिन्स पळय वात घेतले आमी पळय आनी आतां आमी वाती लावंक वयता तर थिंगा बाबा कितें केलें म्हणटा म्हाका राग येता आं तर आतां वाती लावंक वयता आमी मीस चलता थिंगा ना रे हे पळय हिंगाच तें आनी जोरी तर तुमी तर हिंगा येता तुमी मरे युरो हाडच्यो ना जाल्यार कार्ड आहा थिंगा पूण कार्ड आतां आमी कितें केलां कार्ड मारला आनी घेतल्या कित्याक आमचे कडेन युरो नासले Mereçamos participar na sua vida imortal. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Faço agora a bênção dos objetos religiosos, aí noblesse de religious objects. Ahora bendigo los objetos religiosos, sabemos que não tem livres objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte de origem de todas as bênçãos. Sempre promoveis a piedade sincera de vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem e do Santo Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem de vosso Filho. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos desejo a continuação de muito bom e santo dia e de uma santa peregrinação para os que estáis aqui no santuário.
como peregrinos. Id em paz e que o Senhor nos acompanhe. आतां आमी मेन इगोर्जेन पावल्या आनी हिंगा पळय तेंचो जासिंता फ्रांसिस्को आनी लुसियाचे फोंड आहा तो तुमकां दाखयता राव ओके राव म्हाज्या बरोबर olives, but I don't know कहल्या पळय कहली जात ती बट ही सगळी ऑलिव्हाची झाडां हांकांय जालेले आहा जायतेच बरें व्हडलें हांगा पळय हिंगा एक स्टॅच्यू आहा केला कहो हें क्या हिंगा तेणी एक हें कहें केला स्टॅच्यू कहो पूण तुमकां दाखयता क्लोज म्हाका सोजमोंक ना तुमी म्हाका सांगचें म्हज्या पांयांक बुराक आहा हिंगा म्हणल्यार म्हाका हें दिसलें की तेणी जेजूचो हें कहो केला म्हणून बट तुमी कमेंट्स करून सांगचें म्हाका बिकॉज म्हाका सोजमो ना ओके तर आमचें पळोवन जालें आनी तुमी पळयलें सगळें तर आतां फातिमा सायबिणीन तुमचेर सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालचो आतां ही म्हाजी प्लेस पळोवन जाली आतां वयता हांव लुसिया आनी तेंचें घर आहा पळय तें पळोवपाक हिंगाच्यान बरें पयस आहा तें टॅक्सी करची पडटली म्हाका आतां ओके तें दाखयता तुमकां तर तुमकां सगल्यांक येवकार आतां सायबीण खूंय दिश्टी पडलेली थिंगा वयता आमी पयलीं आनी हो जो रस्तो थिंगा वयता तो तें दाखयता तुमकां पयलीं आनी मागीर लुसियाचें हावस तेंचें आनी मागीर फ्रांसिस्काचें हावस कितें आतां उलोवंक मेळना लोक तोंडाक पळयता उलयत जाल्यार तर हांव कितें करतां तुमकां दाखयता आनी जरी तर म्हाका तर वॉयस घालूंक मेळता तर मागीर तुमकां वॉयस घालता ओके चल तर ही सगळीं शॉपां हिंगा मेळता तुमकां मागीर थिंगा पावन हे पळय पेज जाल्यार हिंगा जाय ते आनी तुमकां ग्रेप्स दाखयता राव आनी हे पळय हे ग्रेप्स
कोणाचे गार्डन दिसतंय. हिंगा आनी कसले फ्रुट्स आहा हिंगा सजवाना चाव काय पळय हय चा हिंगा वयता आमी चलोन आतां सायबीण डिस्ट्रीक्ट पडलेली थिंगा आनी ही ऑलिव्स तुमकां थिंगा दाखयलें हिंगा सगळ्या ह्या दोंगरार आनी ही म्हाजी बायल बिस्कीट खाता तेका भूक लागल्या आनी ही पळय हिंगा ही फिग्जाची झाडां हिंगा ओके खरोच मारली चलोन कोण आहा मरे भितर दोंगरार कितें कोत्ता आसतलें हे पळय भितर आहा दिश्टी पडना ओके पावले पे आमी लुजियास घरा कडेन अजुनूय पावना पण आमी ऑन द वे हा लायक पावपाक बरेंच चलचें पडटा भितर आनी हिंगा सगळें हिस्ट्री आहा लायक भितर बरें दिसता बरें पळोवंक मेळटा हिंगा लायक इट्स लायक नेचर्स कनेक्टिंग कळ्ळें ना लायक बरो वेदर आहा आनी पळय हेज अ स्टॅच्यू हिंगा न्हू पयले पाट सायबीण दिश्टी पडलेली तांकां भुरग्यांक हिंगा न्हू तेणी वे ऑफ द क्रॉस हे आनी हे स्टेशन 9th स्टेशन हे पळय दाखयता सारकें ओके म्हाकाय तेणी सारकें रावंड त्या दोंगराचेर केला बरोच माली पूण तुमकांय दाखयता हिंगा सायबीण माय सेकंड टायम दिश्टी पडलेली तांकां ओके आनी त्या जाग्यार तेणी हे भाशेन स्टॅच्यू केला बरें दिसता हिंगा आनी येयल्या उपरांत इतली शांती जाता आमी फुडल्यान वचोंक ना कित्याक वयर चोडोन वयच्या फुडें मातशें स्लिपरी आहलें पावस पडटालो म्हणून तुमकां हिंगाच्यानूच दाखयता पुर्तुगेजीन बरयला हिंगा न्हू बरेंच चलोन वचोंक चलचें पडटा ओके आनी हे पळय पेरनीक वयर वयता हे पळय तर तुमकां सांगतालो हांव की बरेंच वयर चलोन वचोंक जाय हांव आनी बाय सुसेगाद चलता कित्याक तुमी जाणा बायक आसमाचें आहा मातशें आनी तेका तर फास्ट तर वयर तुमचे खंय दोंगर चडले जाल्यार तेका रोखडेच प्रॉब्लम जाता आनी तेका मागीर पंप मारचो पडटा तर ओ वाव तर पावले आमी दाखयता तुमकां हिंगा ओके हांव फुड्यान वचून दाखयता हे पळय हिंगा हिंगा न्हू तेणी धाकटे धाकटे टायल्साचे पीस लावन हे पळय हें पिक्चर केलां बरें दिसता पळोवपाक तुमकांय दाखोवया तेका लागून हांवें सारकें क्लोज अप केलां पळय हे निमाणें स्टेशन ओके आनी हे पळय हे भायल्यान सगलें आनी ह्या झाडां फाटल्यान एक स्टेशन आहा आनी ह्या झाडां फाटल्यान एक आहा हे पळय हे फातिमा थोडेशें दाखयता तुमकां वयरच्यान पावसाक लागून सगळीं धुंवरी जालें कांय दिश्टी पडना हे पळय हा पळय आतां आमचो वयर गेलो रोजार करून जालें निसरून फोडशी सुसेगाद कितें ना यो पळशी पावस पडटा बरोच हे पळय तुमकां दाखयता हिंगा हे पळय स्टॅच्यू म्हाज्या शॉपान येयलेले आमी तुका सांगो इतले बरे बरे तुका सांगो सायबीणीचे स्टॅच्यूज आहा आनी रेटूय तेचो एकदम बरो आहा तुमी जरी तर हिंगा येता ह्या लुसियाच्या घरा कडेन तेंची घरां आहा थिंगा तर तुमी हिंगा येवन ह्या शॉपार येवन घेवं येता पयलेंच आहा हें शॉप हांवें गेले जायतेच हिंगा एकदम बरें दिसता पळय
आतां आमी पळोवंक वयता थंयचीं घरां आनी दाखयता राव तुमकां. हें पळय, म्हाका दिसता हें घर लुसियाचें घर हें. आनी दाखयता तुमकां राव. हें पळय, हें पळय, हें लुसियाचें घर. आनी जालां कितें, हिंगा व्हिडियो करूंक मेळना म्हूण तुमकां फोटो काडून दाखयता. हें तेंचो बेडरूम, तेजो बेडरूम हो सेकेंड, हो तेंचो सेम बेडरूम. मागीर हें तेंचें घोडयाल. मागीर हो दुसरो बेडरूम तेंचो. मागीर हो पळय, हो सेम. हिंगा बरयल्लें आहा कोण हिंगा मीन्स लायक न्हिदतालीं तें पळय, तो तुमी वाचचें. हो सेम बेडरूम पयलीं दाखयलो तो. आतां आमी येयल्या जे बांयकोड्यान, थिंगा तांकां एंजल दिश्टी पडलो पळय, थिंगा येयल्या आमी. हिंगा बरें दिसता आनी लीप सारकें. हें पळय, आतां वयता आमी फ्रांसिस्का तेज्या घरान. म्हाका चलोन चलोन बरोच मारता. हें पळय, फामील तेंची. आनी आमचे पळय चलता. व्हडपा तो फोन. गेलो मागीर ती गेली, फुडें गेली. हिंगा जायतींच शॉपां आहा आनी जायते सोविनियर्स तुमच्यांनी घेवं येता. हिंगा येता जाल्यार तुमी. आं खंय पावली ती? फाटल्यान भायर येवपा दिसता. आनी हे फ्रांसिस्का ही जासिंता. म्हाका दिसता ही दोगांची घरां. चल भितर वच. या हिंगा ती बोकड्यांक बांदता, तेंच्या बोकड्यांक बांदपाची प्लेस ही.
हे मेन जंक्शन आनी घरा आमी आतां सगळें पळोवन जालें आमचें. आमी लुसियाचें घर पळयलें, फ्रांसीस जासिंताचें तेंचें घर पळयलें, मागीर शॉपिंग केलें. त्या उपरांत आतां आमी रावल्या. येयलो पळय जॉर्ज, हो पळय जॉर्ज येयलो, तो तापलोलो पळय तो. हय, तर टॅक्सीक रावताली. हे पळय आमची टॅक्सी मॅर्सिडीज आनी हेजें नांव खंय जॉर्ज. जॉर्ज जॉर्ज या चल तर थिंगाच्यान भायर सरले. गोंयान खंय पावल्या पळय आमी. सारकें गोंय गोंय दिसता. न्हंयेची घरां आनी हे पळय बरें तुका सांग इतलें बरें दिसता हिंगा. आनी आमचो जॉर्जीन दिला पेट. बरोच चलयता फास्ट. आनी बरें हा तुमकां मातशें दाखयलां हिंगाचें. लेफ्ट हँड म्हणून भिरांत दिसता. गाडी हांगा येता. सारकें गोंय गोंय न्हंयेचें घरां. When they're coming, they burn all them. तर हाय इश्टानो, तर फातिमांक भोंवोन येयली. ओके, खूब बरें दिसलें थिंगा वचोन. तुमी पळयलें. मागीर आमी जासिंता, लुसिया आनी फ्रांसिस्को तेंच्या घरान गेलीं. तेंय तुमी पळयलें. ओके, तर चड बरें दिसलें तें पळोवन सगळें. तर तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी म्हाजे व्हिडिओ पळयता म्हणून आनी अशेंच पळोवचें. आनी हांव तुमकां बरें बरें आनीक व्हिडिओ करतलो. आनी तशेंच आतां उरला सांतांतून, मागीर आनीक उरल्या सिट्रा म्हणटा पळय थिंगाय वयतले आमी. तो तें तुमकां मागीर दाखयता. ओके, देव बरें करूं. बाय.